तुझे सोबे आसूं मोगाल गांव वयणांनी तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार ह्या मिसाच्या बलिदानाक आयज आमी बागवेन सेबेस्टियानाच्या पुर्वेच्या तयारेच्या 7व्या दिसान आसा. सांत सेबेस्टियाना भाशेन देवाचे उपदेश संपूर्णयेन पाळून जावया आमी जेजूचे गोवा. ह्या विशयाचेर आमी ज्ञान करता आनी देवाच्या उपदेशाची समजणी बारीकसाणेन घेवंक आमचो प्रयत्न जाता. आयज आमी 10 उपदेशांतल्या 7व्या उपदेशाचेर ज्ञान करता. चोरू न्हय, पेल्याच्यो वस्तू नुकसाण हाडूं न्हय आनी पेल्याक पावती मजुरी दिवची. आयच्या ह्या समाजांत आमी आपल्याक गिरेस्तकाय जोडून घेवंक जायतीच वावुरतात. दर एकल्याक आपल्या वावराचो फळ मेळोवन घेवंक गरजेचें. पूण जायतींच जाणां आयज बेमानान, खोटीपणान आनी चोरयेन गिरेस्तकाय जोडूंक सोदतात आनी हें करून समाजांत जायत्या जाणांक दुमाळो सोंसचो पडटा. ह्या विशयाचेर आमकां खोलायेन समजणी दिवंक आमकां आदार दितलो फादर विक्टर फेरांत, जो रायतोचे सेमिनारींत वावुरता. फादर, आमच्या ह्या सुपुर्ल्या कपेलांत तुका येवकार दिता. आयच्या नोवेनांत आमी समाजीक दुमाळो सोंसलेल्या खातीर मागतले आनी तांकां न्ही बेगीनूच पावस जावं आनी तांकां दुमाळो दितल्यांचें मन बदलून देवाची कृपा तांचेर आमी मागुया. सभा पावटी आमी चुकता. जायते पावटी एकामेकाक चोरता, पावती मजुरी दिना आनी सभा पावटी भोवमानांनी आमी मोडला देखून देवाचें आनी एकामेकाचें आमी बोक्स आनी मान दिता. देव आमची काकूत करू आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावूं. आयच्या दिसाचे नोवेन आमी भेटयता. विलियम फेर्नांडीस आनी ताची फॅमिलीच्या इंतेसावन खिरीतपणी मागुया तांचे दुवे किंबली बासोतचे आयज आपलो जल्माचो दीस समारंभता. तशेंच ताच्या सुपुल्या पुता शविना बसप ताका आनी ताचे फॅमिलीक दुनिया देवान बरी सावूद आनी भलायकी दिवंक आनी तांच्या संपलेल्या डॅडीक सांताना फेर्नांडीस हाकाय सुर्गीचे सूख फावो कर म्हूण ह्या मिसान आमी प्रार्थना मागुया. सोर परमेदार आनी सासणाच्या देवा, सोर्ग आनी संवसार तूं चलयताय. तुजे पोरजेची प्रार्थना दयेन आयकून घे आनी आमच्या काळार तुजी शांती आमकां फावो कर. ही आमी मागता आमच्या सुम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देवचे सगळी पवित्र आत्म्याचे एकपणान
जी येतानी राजून चलयता सासणाच्या सासणान आपले रोगोत घेवन तो एकेच फावटी पवित्र स्नानान भितर सरलो. हेब्रेवांक बरयलोले चिटी वेले वाचो. भावा भयणीनो, एक पयलो तोंबू आसलो. तातूंत दवरलेली आसली एक दिवली, एक मेज आनी उंडें, आनी हाका पवित्र स्नान म्हणटात. दुसऱ्या पड्ड्या उपरांत परम पवित्र स्थान म्हणलोलो आनी एक तोंबू आसलो. पूण येवच्यो आसल्यो त्या बऱ्या वस्तूचो महायाज्ञीक कसो क्रिस्त आयलो आनी ओदीक व्हडल्या आनी ओदीक सपूर तोंबूंत तो भितर सरलो. हो तोंबू मनशांनी ताणलोलो न्हय, म्हणजे एक रचनेचो न्हय, बोकड्याचे वा पाटकुल्याचे रोगोत घेवन न्हय, पूण आपलेच रोगोत घेवन तो एकेच फावटी पवित्र स्थानांत भितर सरलो आनी सासणाचें तारण आमकां जिखून घेतलें. बोकड्याचें आनी पाटकुल्याचें रोगोत आनी लासलोले पाडयेचो गोबर बोश्टवलोल्यांचेर शिटोडावन तांकां ती कुडीची नितळकाय दितात जाल्यार पर्याय क्रिस्ताचें रोगोत कितलें ओदीक गुणवंत जावचें ना. ताणें सासणाच्या ओतम्या वरवीं निश्कळंक बळी कशी आपणाकूच देवाक भेटयलो म्हणटच आमी जिव्या देवाची पुजा करूंक तें रोगोत आमचे तोसकोण मोडनादीक कर्तुबांतलें कितलें ओदीक शुद्ध करचें ना. देवाचें उतर हें आमचो जबाब जातलो. संतोशाच्या उल्हासा मदें देव चोडटा स्वर्गार. परतून म्हणुया, संतोशाच्या उल्हासा मदें देव चोडटा स्वर्गार. सोमेस पोरजानो ताळयो पेटात. संतोशाचे उल्हास सोडून देवाची वखाणी करात. कित्याक भोव त्या सर्वेस्पराचे मनशांनी बेन धरचें. सगळ्यो पृथ्वीचो वर्तो राज जातो. आमचो जबाब, संतोशाच्या उल्हासा मदें देव चोडटा स्वर्गार. संतोशाच्या उल्हासा मदें देव चोडटा स्वर्गार. दुतोरेच्या गणगणान सर्वेस्पोर चडत वेता. आमच्या देवाच्या मानाक वाजोंत्रां वाजोयात, गाजोयात. आमच्या रायाच्या मानाक वाजोंत्रां वाजोयात, गाजोयात. जबाब, संतोशाच्या उल्हासा मदें देव चोडटा स्वर्गार. आख्खे पृथ्वीचो राज जातो. सगळे तुमचे निपुणायेन ताच्या मानाक वाजोंत्रां वाजोयात. राष्ट्रां वयर देव राजवट चलयता. पवित्रायेच्या शिंहासनार बसून तो आपली राजवटकी चलयत आसा. आमचो जबाब, संतोशाच्या उल्हासा मदें देव चोडटा स्वर्गार. उद्गाराक सगळीं आमी उबी रावया. तुझ्या पुताची उतरां आयकूंक आमचें काळीज उगड. सर्वेस्पराक चल. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. लुका बरमणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान.
उदिकांतल्या एकल्यान जेजूक लागीं अशें विचारलें, बऱ्या गुरुजी, सासणीक जिबीत जोडून घेवंक हांवें कितें करूंक जाय? जेजून ताका म्हणलें, म्हाका बरो कित्याक म्हणटाय? एकल्याच देवाक काडून दुसरो कोणूच बरो न्हय. तूं आज्ञा तर जाणय, जिवेशी मारूं नये, अर्दुवार करूं नये, चोरूं नये, लोटीक गोवाय दिवं नये, आनी तुज्या बापायक आनी आवयक मान दी. त्या मनशान ताका जबाब दिलो, भुरगेपणांत हें सगलें हांव पाडून आयलां. हें आयकून जेजून ताका सांगलें, आनी एकूच तुका उणें, तुजे कडेन आसा तितलेंय वीक आनी दुडू गरिबांक दी, आनी तुका स्वर्गांत धेबो मेळटलो. मागीर ये आनी म्हजो पाटलाव कर. ही उतरां आयकून तो भोव कोंदवलो, कित्याक तो खूब गिरेस्त आसलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाच्या बाबा भयणांनो, आमच्या गोंयच्या सायबान खूब गोंयांत थांव, तशेंच आमच्या भारतांत थांव, जापानांत थांव, मालाकांत थांव चिठी बरयली. आनी पर्सनल चिठ्यो त्यो ताच्या जिवान, मनान, काळजान भोगतालें तें तो आपल्या इश्टांक बरयतालो, वडिलांक बरयतालो. आनी अशी आमचे विशीं एक चीट आसा. आनी आमचे विशीं अशी चीट आमचो गोंयचो साहेब फ्रांसीस शावेर तेन्ना म्हणटा, हो लोक कोणूय चोरता जाल्यार चोरून दिता, आनी आपणाक चान्स मेळ्ळ्यार आपुणूय चोरता. आमचे विशीं अशें म्हणटा, चोरता ताका चोरून दिता, आनी केन्नाय ताका चान्स पडलो जाल्यार तोय चोरता. अशें आमचे विशीं बरयता. म्हणल्यार आमी चोरूंक दिता, कोण चोरता ताका आमी आडायना, पूण म्हाका चान्स मेळ्ळ्यार हांवूय चोरतलोच, असो म्हजोय वेळ हांव रावता, अशें ताका दिसलें त्या काळार. आनीक एका जाग्यार इतिहास तो चिटीन ना, घडणी घडल्या ताच्याच जिवितांत. पूण चिटीन तो बामण लोकांचेर खूब आड बरयलो. ताच्यो चिटी आज पब्लीक, आपल्या मनान कितें दिसलां तें ताणें बरयलें, पूण तेन्ना प्रायवेट पर्सन चीट बरयतालो. आयज हांव बसून ताचे चिटी वाचता, बुकान छापल्यात, आनी हांवें सांगलां तें छापलेलें तें, पूण आपलें प्रायवेट मॅसेज ताणें आपल्या इश्टाक धाडली. तेच भाशेन हें संवसारांतल्यान सगल्याहून दृश्ट मनीस म्हणल्यार बामण म्हणटा. कित्याक म्हणटा काय, हें चिंतल्यार आमी जाणा बाराबास म्हण जे कानवड जाले, क्रिस्तांव जाले, ते खारवी आसले. आनी देव पर्ल डायवर्स म्हणजे दर्यान उडी मारून पर्ल हें माणीक हाडटाले, काडून धरून हाडटाले दर्यांत. आनी अशें हे हाडटाले, पूण तांचे ट्रेडर्स जे आसले, जे बामण आसले, ते तांकां नाडटाले, तांकां चोरताले, तांकां फावो ती मजुरी दिनासले. आनी ह्या पासत भाग्योन फ्रांसीस शावेर तांचे पासत झुजलो. तांकां दाखयलें, तुमी हांगा दिनाका, दुसरे कडेन वयत्या. आनी भशेन तांच्या वावराचें मोख दिलें. आनी असले वेळार ते जायते जाण क्रिस्तांव जाले. हें कडेन कारण जायत तो बरयता अशें बामण म्हणल्यार वायट मनीस, दुश्ट मनीस, असले आनी मनीसच ना, हें तांचे चिटींतल्यान मेळ्ळें. आयज ताचो म्हाका उगडास आयलो, कित्याक चोरूं नये, पेल्याक फावो ती मजुरी दी, दुसऱ्याचे वस्तूक नुकसान करूं नये, हो मांडामेंट. आनी ह्या मांडामेंटाचेर आमी नदर मारता.
आनी तरी आसतना आमकां आनीक एक आडकोडशी आसता आनी ती म्हणल्यार लिपचोरयांक आमचो वाग्योन जागा आमी आयज मान दिता तो लिपोन क्रिस्तांव आसलो. ताच्या काळार तो लिपोन क्रिस्तांव राजाक खबर नासलो तो क्रिस्तांव म्हणून. दियाक्लेशन राजा, ताचें नांव दियाक्लेशन म्हणून. आनी हो राजा क्रिस्तांवांक पिडापीड दितालो आनी हो सेबास्त्यान ताचो राखणदार, स्पेशल राखणदार, राजाक राखता तसलो सोल्दार. आनी म्हणटच त्रास्तवदी ताचेर विस्वास राजाचो आसलो. आनी साबार आमच्या क्रिस्तांवांक जेन्ना पिडापीड दिताले तेन्ना तो लीप चोरयां तांकां लीप चोरयां आतां आमी चोरूं नाय म्हणटा हो लीप चोरयां तांकां सोडयता. म्हणटच आमी चिंतपाची गरज आसा केन्ना चोरी जाता काय. आनी ह्या बसत चोरी मनशाचे फावो ज्या मनशाक आसा तें हांव खारून व्हरता ताचे कुशे भायर केन्नाय बरी चोरी जाता. आनी हे भशेन जेन्ना दुसऱ्यांक हांव सांबाळटा जावं सेबास्त्यां भशेन राखता कित्याक मरणांतलो निवारता आनी तेन्ना भाग्यो सेबास्त्यां शेगुणीची बी जियेता. आनी ह्या पासून बाबा म्हयन्यानो जेजू पर्यंत सोनवार मोडटालो. आमी जाणा जेजू सोनवार मोडी कित्याक मोडटालो मनशाक बरो करून. आनी भशेन कायदे मांडामेंट देवाचो दीस ताचे कुशे प्रमाणे सांबाळचो जो मानमेद आसलो जुदेवाचो मानमेद आमी मानून घेता. पूण आमकां दीस आमी जुदेव कशे सोनवार म्हणिना आमी आयतार म्हणटा. जेजू सोनवार म्हण कायदो मोडटालो दुसरे रागार जाताले आनी अशें हें कितें काय हाचे विशीं नियाळपाक जाय. आनी हें नियाळूंक म्हाका दिसतालें अरिस्टॉटल नांवाचो चिंतपी जेजूच्या आदीं आयलो पूण आमकां उपकारता कित्याक आमी क्रिस्ती बाबार्थ्यांनी तोमास आक्वीन आनी दुसरे व्हडले आमच्या शास्त्रांनी ताची शिकवण मानून घेवन आमकां जेजूची शिकवण शिकोवंक आनी समजूंक आदार करता. तो सांगता 3 भासांनी मनशाक नॉलेज आहा. गुण गुणाची नॉलेज. फर्स्ट सोफिया विजडम म्हणटा आमकां शाणेपण. कितले जाणांक आमी सोफी म्हण नांव घातलां सोफिया सोफिया. ताचो अर्थ म्हणल्यार शाणेपण. आनी हें शाणेपण आमी जाणा देवान आमकां दिलां पवित्र आत्म्या वरवीं पवित्र आत्म्याचें देणें शाणेपण. आनी ह्या बसत एक गिन्यानाचें शाणेपण थियोरेटिकल. पूण दुसरें शाणेपण आसा प्रॅक्टिकल विजडम आनी ताचें उतर आसलें प्रोनेसीस. प्रॅक्टिकल विजडम म्हणल्यार जें शाणेपण सांगता मन सांगता अशें करचें न्हू तें युनिवर्सल. पूण जेन्ना वेळ पावता हो रूल कसो पाडूया ताका प्रॅक्टिकल विजडम म्हणटा. टू एप्लाय द रूल. आसा तशाय तसो रूल एप्लाय करूंक जायना. सगळ्यांक एकेच भाशेन एकूच ड्रेस घातल्यार थोड्यांक जातली थोड्यांक गावचें ना. वन सायज डज नॉट फीट ऑल. आनी ह्या बसत बाबा म्हयन्यानो प्रोनेसीस म्हणजे हो युनिवर्सल सगळ्यांक लागू जातलो कायदो. पूण तो कसो ह्या संदर्भान अप्लाय करप ही जाणा. हातूंत बाबा म्हयन्यानो ताका हो प्रोनेसीस म्हणटालो. असली जाणबाय आमच्या भाग्यवंताक आसा. आनी तो जाणा आसलो केन्ना
लिपचोरया ह्या हें व्हडलें काम जीव राखपाचें कित्याक राजा जीव चोरतालो. ह्या चोराच्या हातांतल्यान राखपाचें काम राखणदार साबास्य. राजा कळ नासतना करता पूण बरें काम करता कित्याक ताका आमी म्हणटा प्रोनेसीस, ताका देवान शाणेपण दिलें, विचून काडलें. त्या वेळार आपल्या भावा भयणाचो जीव राखलो. आनी भशेन जेजू क्रिस्तान तेंच करता. सोनवार आयला, सोनवाराक तो आमी जाणा प्रवचन करता आनी थंय कोण आर जावन आसा ताका बरो करता. दुसरे तिडून रावतात म्हणटा पवित्र पुस्तक, तो करतलो काय. आनी भशेन जेजूकूय हें खेरीत शाणेपण आसलें, प्रॅक्टिकल विस्डम. भावा भयणांनो, असलें शाणेपण आमकां आसपाची गरज. इट इज नॉट कनिंग, फोटिंगपण न्हय, जें बरें कनिंगपण दिसत आमच्या साबास्त्याचें. ही वॉज कनिंग. राजाक मातसो ताच्या फाटल्यान कितें करी, पूण ताचो मन कनिंग न्हय. तें जीव सांबाळपाचें, जीव राखपाचें, खरेंच ताचें लोकांसां राखणदार राजाचो जीव सांबाळटा तसोच ह्या आपल्या भावा भयणाचो जीव तो सांबाळटा. तशें जाल्यार ह्या मांडामाता विशीं आमी आयज नियाळ करता तेन्ना पवित्र सभेंत शिकयलेलें आसा, चोरूं न्हय. चोरूं न्हय म्हणल्यार कितें? डायरेक्टली कोणाचेय खोशये भायर कितेंय व्हरोंक जायना. पवित्र पुस्तकांतल्यान आसा, एक राजा आसलो आनी दुसरो आसलो ताचो शेतकामती. ताचें दाकाचो मोडो राजाक जाय आसलो आनी राजा फोर्सान वतालो आनी ताका देव खासलें. आनी भशेन कोणाचेय प्रायवेट गोश्ट आमच्यान व्हरोंक जायना. दुसरे भाशेन आमी चोरूं न्हय म्हणटा तें म्हणल्यार म्हजे लागीं चड आसा, हें आतां आमचे भाग्यान बरयतात आनी आतां आमचो आतांचो बापसाय पर्यंत शिकयता. शेकी लागींच ताणें एक चीट बरयल्या, थोडेच दीस जाले, फातेली तुटीन. ही आदली शिकवण सेंट सिप्रियान, भाग्यवान सिप्रियान सांगतालो, तुज्या लागीं 3 शर्ट आसाय आनी तुका ना, तूं उजार करिना जाल्यार ते 3य शर्ट तुवें चोरल्या. ताचे लागीं ना ताचे. तुज्या लागीं खूब जेवण आसा आनी तुका गरज ना त्या जेवणाची, हें जेवण तुवें चोरलां, जे भुकेन आसात ताचे. तुज्या लागीं खूब पयशे आसात बँकान, तुका ताची गरज ना, तुवें चोरल्या. असली रॅडिकल शिकवण, असली खरायण कडक शिकवण आतांचो बापसाय दिता, पूण त्या आदी सेंट सिप्रियानान शिकयलें. आनी भशेन भाग्यवान सिप्रियानान सांगलें, चोरी म्हणटा ती फकत एक्टिवली केल्या न्हय, चोरी म्हणटा ती करिनासतना दवरला तेन्नाय जाय. सीन ऑफ ओमिशन, नॉट जस्ट कमिशन. कमिशन म्हणजे केलां. आनी ह्या बसत आनीक एके भाशेन चोरी जावं येता, ती म्हणल्यार न्हयच करिनासतना दवरप पूण दुसरो चोरता तेन्ना ओगो रावप. आमचो फ्रांसीस शायर म्हणटालो, आमी ओगेच रावता कोण चोरता. दुसरो चोरता जाल्यार म्हाका कित्याक पडना, चोरून दी, ताचें चोरता पूण म्हजें कितें केलां, सरकाराचें चोरता आनी कोणाचें चोरता. हे भाशेन फुडें आमी चिंतले आनी आत पावून ओगेच रावतले. तेन्नाय चोरी जाता, तेन्ना हांव भागीदार जाता ओगो रावतालो त्या चोरी करतल्या भावा भयणीच्या भागाक. जरी हांवें कांय चोरोंक ना तरी आसतना म्हाका त्या पातकांत एक भागीपण आसा. आनी हें बसत न्हयच ओमिशन, हांगा दुसरो चोरता पूण हांव ओगो आसा. ओगो भयणानो, अशें जाल्यार हें सगळें बारीकसाणेन गुंतून चिंतना पवित्र सभेचे 3 मुखेल प्रिंसिपल्स आहात ते तुमच्या मुखार हाडचे दिसले. सोशल टिचिंग्स ऑफ द चर्च. पयलो
जो आसा ताका आमी म्हणटा प्रिंसिपल ऑफ कॉमन गूड. सगळ्यांक बरें जाता तें करप, सगळ्यांक बरें आसा तें सांबाळप. आमी गोंयांत 10 जाणांची खबर करताले, 12 जाणांची खबर करताले. 10 जाण एकठांय जाले, 12 जाण एकठांय जाले आनी 10 जाणांक कितें सांगलें तें आमी मानून घेताले. ताका कॉमन गूड, सगळ्यांचें बरेंपण, 10 जाणांचें बरेंपण, हो पयलो प्रिंसिपल. आनी तरी आसतना तातूंत आमी इतलेंच केल्यार बरोना, कित्याक आयज आमी पळयतले हांव ताका आमी इंग्लिशीन कम्युनिटेरियनिजम म्हणटा. प्रिंसिपल ऑफ कॉमन गूड, पॉलिटिकली ताका कम्युनिटेरियन. कम्युनिटेरियन म्हणजे समुदाय, आमचे. कम्युनिटेरियनिजम कॅन क्रिएट लॉयल्टी. जो कोण म्हजें 10 जाणांचें आयकता तो आमचो, आनी जो आमचोच आयकना तो आमचो न्हय, अशें जावं येता. आमी पळयता भारतांत पळय आतां तूं देशद्रोही अशें म्हणटात. द प्रॉब्लेम इज ऑफ लॉयल्टी, वी आर नॉट लॉयल अशें दुसऱ्याक हें करप. त्या पासून ओबीन दुसरो प्रिंसिपल घेतलो, द प्रिंसिपल ऑफ प्रायमसी ऑफ द ह्युमन पर्सन. त्या पासून 10 जाणांनी एकठांय जावन एकल्याक त्रास करूंक जायना. 10 जाणांनी एकठांय जावन एकल्याक तूं नाका भायर रावपाक जायना. क्रिस्तांव आमी आदी केलें, बाटायलो, भायर आयलो, सायबीण दिवंक ना आनी कितें करूंक ना. आमी जाय त्या भाशेनी दुसऱ्यांचे रायट्स चल्ले आदले तेंपार. टुडे वी कांट. द चर्च अंडरस्टँड्स दॅट एवरी पर्सन, तो मागीर कुसव्यान तो मरो बरें, फ्रॉम द वूम टू द टूम इंग्लीश भाशेन म्हणया, इज प्रेशियस. आनी ह्या पासून त्या मनशाक व्हडतेपण आसा, त्या मनशाक हक आसात, रायट्स आसात, ते आमचे राखूंक जाय, ते चलोवंक जायना. म्हणटच देर इज अ हेल्थी बॅलन्स बिटवीन कॉमन गूड एंड द गूड ऑफ द पर्सन. तो मागीर जाणटो जावं, व्हडलो गुरीस न्हय, तो मागीर दुयेंत जावं, म्हाका जड जावंक ना. हांव कशें करता जाल्यार हांव ताका ताचें जिवीत सोडटा. आनी ह्या पासून हो सेकेंड प्रिंसिपल ऑफ सोशल टिचींग. आनी तिसरो आतां लागींच आमच्या पाप साहेबान दिला, तो म्हणल्यार कॅर ऑफ दी अर्थ. आमच्या सृश्टीचो मान, सृश्टीची सेवा, सृश्टीचो मोग. सृश्टीचेर जर आमी आक्रमण करता जाल्यार आमी गरिबांक चोरता. द क्राय ऑफ द अर्थ इज द क्राय ऑफ द पुअर. साप सुको बाप साहेब सांगता. जितलो अत्याचार जमनीचेर जाता तोच डायरेक्टली अत्याचार गरिबांचेर जाता. आनी ह्या पासून बाबा मिलानो, गरिबांक आमचे चुरचुरे नाकात. खरेंच गरिबांक आमकां चुरचुरे दिसतात. कोण भुकेन आसा, कोण आनी कितें करून आसा, चुरचुरे दिसतात आनी आमी चुरचुरे करता. वी डू लॉट ऑफ चॅरिटी. कॅथलिक्स आर व्हेरी फेमस फॉर चॅरिटी. आमी सगळे गरिबांक आमची नीड जाय. द पुअर डू नॉट नीड आर चॅरिटी, दे नीड आर जस्टीस. अजून पर्यंत क्रिस्तांव आसतना कित्याक ते गरीब उरले? अजून पर्यंत आमी क्रिस्तांव आसतना आमचेच क्रिस्तांव भाव कित्याक गरीब आसा? इम्पॉर्टंट क्वेश्चन टू आस्क. आनी ह्या पासून सेंट सिप्रियान म्हणटा, तुजे लागीं आसा 2 बुस्कोट, 3 बुस्कोट, 3 शर्ट्स, ना ताचे तुवें चोरल्या. आयज म्हाज्यो सबस्त्या भाशेन आनी आमच्या सुम्या जेजू भाशेन प्रोनेसीस हें उजवाडीत गिन्यान, प्रॅक्टिकल विजडम, पवित्र आत्म्यान दिल्लें देण आमकां मेळ्ळें. आनी आमचे जिविताचे ध्येय, व्हॅल्यूज आमकां दिल्लें मानामें कशें आमी पाडया इन अ रियल लायफ सिट्युएशन, असलो उजवाड आमकां दी म्हूण आमी मागूं. उबी रावया.
करचो आमची मागणी ह्या वेळार देवाक लागया. आमच्या पाप साहेबाक दिसपाक आनी आगदी पवित्र सभे पासत आमी मागया. बापाचो मोग आपले पोटचे सभेत ताणें खरेपणी दाखल करून त्याच बापाची कृपा आमी मागया. आमकां आदार करतल्या फादर विक्टर फेराव हाचो वाव देवान उपट बेसांवांनी करून आमी मागया. आयचे नवेन भेटयतल्या कुटुंबाच्या बरे भलायके आनी शांती पासत आमी मागया. तेच करी आमचे दुर्भाटचे पवित्र सभे पासत भोव करून ह्या मिसान वांटो घेतल्यांच्या दुसऱ्या पती खातीर बापा लागीं कार्तिकायेन आमी मागया. समाजीक माळो सोंसतल्यांचो आमी उगडास करुया आनी तांकां न्हीद बेगीनूच फावो जावं आनी तांकां दुमाळो दितल्यांचें मन बदलून देवाची कृपा तांचेर आमी मागुया. ओगेपणान आमची खासगी मागणी देवा थंय आमी आतां उबारुया. स्वर्गीच्या बोधार बापा, आमची कांय मागणी आमी तुज्या मुखार घातल्या. तूं तुज्या उदारपणान आनी बरेपणान आमकां फावो आनी गरज तें सगळें दिताय. तरी आमच्या उद्याक तूं मानून घे आनी आमच्या उद्याक कान दी. आमी मागता आमच्या पिता जेजूचे नांवांनी. आमेन. सर्वेस्पराची जितली पावती आमी हे बोलयेचो उगडास करून समोरूंक पडटा तितलेय पावती आमचे सर्वणीचो भाव तूं चलयताय. देखून ह्या पवित्र गुतान फावो ते परी वांटो घेवन आमकां निर्मिगून मागता आमच्या सुम्या जेजूची नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं.
आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर परमेदारान सासणाच्या देवा सरकारी आनी सत्ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सगळ्या वरवीं आमी तुका दिन वासून फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो सबास्त्यान तुज्या रोग साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलून आपले रोगत व्हरून तुजी विचित्र पदवी दाखयली आनी पुरी तुका गवाय दिवच्या आमकां तूं गोड करताले आनी अशें ताचे सोबतायेन क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं तुजें बळ सुपूर्णायेन पडजोडायताय देखून सर्गीच्या देवतां सांगाती आमी पृथ्वीर निर्माण करी संतोशान तुजी स्तुती करता आपलीच कशी कोस्त मारून सोसून पयचे आमी ताणी उलो घेतलो तुका दीन वासत तो म्हणलो तो आपल्या शिस्तांक दिलो आनी मुतले हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही मोची कूड तुमचे बसत समोर तुमची केसवरी जेवण जातोच ताणें कांस घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें तुमी समेस घेयात आनी हातले पियेयात ही म्हज्या रोगताची कांस नव्यान सासणी करपाचें रोगत पातकाचें भोगसरी मेळच्या तुमचे बसप आनी समेस तुमचे बसप तें वागतलें हें म्हज्या उगडासा करा सेवा करून आमकां फावो केला देखून आमी तुका दीन बसता जेजूची कुरान रगत शेवटेल्या महासमेस्तांक पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय करून आमी नम्रतायेन मागता हांव सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेचे पवित्र चवेचो उदास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलिपनेरी आमच्या गौरी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका आपली मोगान बादारी पुनर्जीवनपणाचो धर्म सुदारून मेल्यार ते आमच्या बाबा बायनीची ताकूद कर तांकां आमची इस्ता गतीन मेळ्ळ्यान समेस्तां तुजे कोडोळीत मुखाबळ कळीत फावो कर आम्हा समेस्तांची दया प्रमाणी मागता वर बरे देवाची माय सांगाती बायगो धर्मता आनी सरकार तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर शास्त्राच्या सुखांत आमकां भाग दी तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवीदार बापा सर बंदून आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना आमेन जेजून शिकयले प्रार्थना किरीत भाशेन तूं माळो सोंसलेल्या खातीर आयज आमी मागता जायतीं आमची भावा भयणां तूं माळो सोंसतात इनोसेंटपणान सोंसतात तसले आमच्या बाबा भयणां खातीर आमी मागुया आमी केन्नाय सोंसता
एकामेकाक त्याच जेजूचो किरीत उर्साची घोटाय मेळूं आनी हे बरी आमी आमचे कुरीस घेवन फुडें वचूं आनी जे दुसऱ्यांक दुमारो दिता ते आमच्या बाबा मयनाचे मना उजवाडीत जावन आनी हे बरी दुमारो दिवचे सोडून तांकांय मन दिवन आमी मागून जेजूच्या चुत्रांनी बापाक उलो करुया. आमचे बापा सर्वेस्परा सर्वायतल्या आमकां वादळांतल्या जिवितांत सरस्काय पांदी सर्गीची सुखाक आनी आमची सर्वनरा जेजू क्रिस्ताचे नेक आमी बर वचून प्रेखतांव तर आमकां जोदार काकोतीन सर पात पांतलीं सिटोय आमी सर आकांतली वाताय सुमे जेजू क्रिस्ताक नित्य दरतान म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचे न्हय आमच्या पवित्र सभेच्या बाबाताचे निस्कार आनी तुजे कशे परमणीका शांती दी आनी तूच ते गायक वतान सांबाळ जोची येताय आनी राजवचो दवरताय सासनाच्या सासनाक सुम्याची शांती सदां काळ तुमची सवय आसूं एकामेकाक सुम्याची शांती वाटया.
प्रार्थनीया देवा आमच्या बापा तुवें आमकां एकाच सर्गीच्या उंड्यान दादोशी केल्या तर एका काळजाची आनी एका मोनाची आमी जावच्याक आमची मोना आनी काळजां तुज्या मोगाच्या आत्म्यान भर हें आमी मागतांचे तुका जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबी आसूं सर्वपिदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं आमेन. Magnin Vagion Sebastian, Gionon Sebastian, Jesus Charles, Sacranis, Ministra, Igros Mata, Manta, Gabo Manta, Mastai, Sofia, Sofia, आणि हांव तुझ्या आनी सगळ्या लोकांच्या हांव तुका वाचयता ही बायबल केन्ना विसरचो ना म्हूण हो तुजो व्हडलो मागीर केन्नाच तुका नासतना रावचो ना म्हजो खेरी आनी कुडीचो आस्कारी कसो आनी म्हजे कडेन कोटा लेख म्हणटलो म्हूण वाडोवन सगळ्या सोयी तुजे देव आसा. Sebastian, आमच्या बापा सर्गीच्या नांव पवित्र जावचें राज आमकां कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत Manmare Kurpin Volli, Service Coach Densa, Stramade, Sudo, and Sudoizo, Puchis. Muima Bapa Kanikuta Kanipowita.